फातोड्याचे दीपक कलंगूटकर आणि जायते हांगासर मनीस आसा। आयज जशें आमचे दीपक सरान सांगला त्या पद्दतीन की पेडणे तालुकान जे पेडणे तालुक्याचे जनतेचो जो कितें तेंचे अडी अडचणी जे प्रॉब्लम्स जे सॉल्व करपाक लागून तेंचें म्हणणें आयकपाक लागून आमचे विजय सरदेसाय सर येवपाचे आसा। हे एज अ मांद्रे सरपंच ह्या वतीन हांव तुमकां सांगपाक म्हटल्यार अशें केन्नाय घडोवंक नासलें। केन्ना अशे नेते येवन प्रत्येक तालुकान येवन तेंच्यांनी जे विचारपूस तेंचे जे लोकांचे जे कितें प्रॉब्लम्स आसा ते जाणून घेवपाक लागून ते खंयच्यान सावथाच्यान ते हांगा नॉर्थाक येयल्यात आनी ह्या पेडणे तालुकांचे जे कितें अडचणी आहा प्रॉब्लम्स आसा ते सॉल्व करपाक लागून आयकून घेवपाक लागून हांगा येयल्यात। अशें केन्ना कोणी इनिशिएटीव घेवंक ना। आमी हेचे पयलीं जाणा आसले की स्वर्गीय आमचे मनोहर भाई पर्रीकर जे मुख्यमंत्री जावन गेल्ले आमचे गोंयचे ते अशे इनिशिएटीव्स घेताले जे लोकांचे कोपऱ्यान वचून तेंचे जे कितें प्रॉब्लम्स आसात जे डिफिकल्टीज आसात ते आयकून घेवपाची तेंचे कडेन एक ताकद आसली आनी ते असेंब्लीन ते प्रश्न मांडपाची तेंचे कडेन ती बी तितकी क्षमता आसली। तशेंच आयज गोंय राज्यान सबंद गोंय राज्यांत एकमेव व्यक्ती आमचे आदले मुख्यमंत्री उपमुख्यमंत्री जावन आसा आमचे विजय सरदेसाय सर आनी आतांचे जे MLA जावन आसा ते एक गोंयांक लागून जे झडटात गोंयांक लागून जे प्रश्न उबे निर्माण करतात। आयज जायतो हांगासर आमचो पेडणे तालुक्याचो नागरीक आसा मांद्र्याचे हांगाले लोक येयल्ले आसात तेंच्यांनी आपले जे कितें प्रॉब्लम्स आसात जे इश्यूज आसात हे तेंच्या फुडें मांडलेले आसात आनी आमी आशा बाळगिता की ते हे जे इश्यूज आसात व्हेरी सिरियस इश्यू आसात ते मागीर टॅक्सीचो इश्यू आसूं तो मागीर कोस्टलाक जे आमचे ट्युरिस्ट जे हांगा कोस्टलाक आमचे जे वेवसाय करपी आसात ते मागीर कोणाचेर जे सरकार ज्या पद्दतीन कसो लोकांक त्रास करता जे हे हुकुमशाही तेंची जी चलयल्या आनी खऱ्या अर्थान असो एक नेतो जाय जो लोकांचे सगळ्यांचे जे प्रश्न जाणून घेता आनी जो विधानसभेच्या असेंब्लीन तो मांडटलो प्रश्न आनी तांकां एक जी कितें कामाची प्रॉब्लम्स जे अडचणी जे उरल्यात ते सॉल्व करपाक लागून तेंच्यांनी प्रयत्न केला आनी तेंच्यांनी खऱ्या अर्थान हे अशें जावंक नसलें। आयज इतलो लोक पळोवन बरें दिसलें आनी आमकां तितलो एक उमेद नेट कित्याक आमच्या मांद्रे मतदारसंघात तशेंच पेडणे मतदारसंघात दोनूय जे MLAs आसात ते सत्ताधारी आसात नेते पण खुबश्यो गोश्टी आसात ते जावपाक जाय आसले। फॉर एग्जाम्पल हे तुयें हॉस्पिटल आमी कितले फावटी बोवाळ मारता हे जावंक जाय पण हांगा येवन अशी प्रसिद्धी मेळटा। फाटल्या टायमार आमी पळयल्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री अशे बरे मिटींग घेतात कितले फावटी मिटींगे घेतल्यात ते हॉस्पिटल जावपाक जाय आनी पेपरार दुसरे दिसा न्यूज येता की 3 म्हयन्यात तुवें हॉस्पिटल हे जालें लोकांना उपलब्ध जाल्यार गेली 1.5 वरां जाले ते हॉस्पिटल तशाक तशें पडून आसा आनी ते कितें केल्लें आहा तेंच्यांनी ते हॉस्पिटल न्हू ते गोरवांक बोठो बांदता पळय तसो आहा। फाटल्या टायमार आमी एक आमचे न्यूजवाले थंय येयल्ले तेंच्यांनी स्वताहून पळयला तेंच्यांनी कितें केल्या परिस्थिती ती। तशेंच आमचे जे गोंयचे टॅक्सी भाव आयज MLA हांगालो जो पेडण्याचो MLA आसा तेच्या घरान हे मारामारी चल्ल्या हे कित्याक लागून चल्ल्या हेचेर तेणी दखल घेवंक ना। हे टॅक्सीकारांचे जे कितें दूख आसा ते तेंच्यांनी जाणून घेवंक ना। तशेंच कोस्टल लायनींग जे आमचे मांद्रे आरांबोल जे मोर्जी ह्या भागार जे कोस्टल भागाचेर जे वेवसायीक आसात जे शॅक्स घालून बसलेले आहात जे कितें रूम्स भाड्याक दितात जे कश्ट करतात जे ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक आपले रेव्हेन्यू दिता जो आमचो CRZक पेमेंट करता जो पोल्युशन कंट्रोल डिपार्टमेंटाक जो पेमेंट करून जो स्वता एक वेवसाय करपाक सोदता जाल्यार तांकां ब्लॅकमेलिंग केलें वयता ते डिपार्टमेंटासून अशे मनीस सोडले वयता तांकां हॅरेसमेंट केल्ली वयता। आतां म्हाका एक सांग तेंच्यांनी हो वेवसाय करचो काय तेंच्यांनी बंद करचो आनी जी आपली बायल भुरगीं आसात तेंच्यांनी एक गोळ घेवपाचो आनी हांगा सुसायड करपाचो। हो सरकार जो जावन आसा तांकां एक सांबाळपाक ज्या टायमार तुमकां गरज आसली लोकसभेच्या इलेक्शनाक तुम्ही प्रत्येक गांवांत वचून त्या कॉर्नर मिटिंगी मायनॉरिटीची मिटींग घेतल्यात तुम्ही आनी कोणाची मिटींगे घेतल्यात हे फक्त मतदान करपाक लागून। त्याच्या उपरांत तुम्ही खंय येल्यात जेन्ना हे नोटिशे येतात हे ट्युरिजम डिपार्टमेंटा कडल्यान येतात नोटिशे हे पोल्युशन कंट्रोल डिपार्टमेंटा कडल्यान नोटिशे येतात हे तुमचे कडेन कंट्रोल ना तुमकां जाय ते करपाक तुमकां आसा काय तुम्ही सोंपोवपाक उठलात आनी हेचेर आवाज उठोवपाक लागून हांव खऱ्या अर्थान मांद्रे गांवच्या वतीन हांव खरोखरच हांव विजय सरदेसाय सरांक तांकां वेलकम करता की तांकां हे प्रॉब्लम्स कळ्ळे आनी ते सोडोवपाक लागून ते हांगा आयिल्ले आसात। हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच तांकां देवान ह्या देवी भगवतीन तांकां असो एक ताकद दिवची अशी शक्ती दिवची की ह्या पेडणेकारांक आमकां असोच तेणी न्याय दिवचो आनी आमी पेडणेकर तेच्या बरोबर आसतले आनी आमचो जो लोकांचो तळमळ आसा जी टॅक्सीकारां भावां आसो जे आनी बाकीचे कितले वेवसाय आसो ते कसलेय विशय आसो तेंच्यांनी हे असेंब्लीन मांडचे आनी आमकां सगळ्यांक न्याय दिवचो। देव बरें करूं।